Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आज आयताराच्या या बागी दिसा आम्ही समेस्त देवा करादान करचे खातीर हांगासर जमल्या. देवाची उतर सांगता काही दोग वा एक म्हज्या नांवान हजर जातात तांच्या मदेगात हांव आसा म्हूण सोम्यान सांगलां. आकाश आनी भुमी सरासरी म्हजे उतार सरचे ना म्हूण सांगलां. त्या देखून त्या उतराचेर बावाट दवरन आज देवा करादान करचे खातीर वा ताची स्तुती करचे खातीर वा ताका मान दिवचे खातीर या हप्त्याच्या पहिल्या दिसा त्या देवाच्या मंदिरांत आमी जमल्या. आमकांच आमी ताच्या हातांत ओपसून दिवया. 100 दीस ताणें आमकां राखलां. मुखार 100 दिसांनी तो आमकां राखता. 100 दिसांनी आमच्या जिवितांत ताणें सभा राजपां केल्यांत मेटा मेटांनी आमकां सोलोवन व्हरलां. कितें आमच्या कुडीक आत्म्याक घराक कुटुंबाक कितें सकट आमच्या संवसारांत जियोवच्या त्या हर एका परिस्थितींत कितें गरजा गे तें देवाच्या काकुळटी मारपाक देवान आमकां दिलां. त्या देखून ह्या हप्त्याच्या पहिल्या दिसा देवा करादान करचे खातीर देवान आमचें नांव काण हांगासर आपोवणें दिलां. त्या देखून आमकां आमी देवाच्या त्या बळवंत उजव्या हाताक आमी ओपसून दिवया. देवा करादान करचे पयलें स्तुती करचे पयलें एक देवाचें उतार आमी आयकुया. जफानियाचो बूक 3रो अध्याय 14वी 15वी आनी 16वी ओळ आमी आयकून घेवया. सियोनाच्या दुवे संतोषान बोब मार, इस्रायेला उल्हासान गितां गा. जेरुसलेमाच्या दुवे संतोष भरीत जा, सगळ्या तुज्या काळजांत उल्हासीत जा म्हणटा. तो म्हणटा सियोनाच्या देवे संतोषान भोव मार, इस्रायेला उल्हासान गितां गा. जेरुसलेमाच्या दुवे संतोष भरीत जा, सगळ्या तुज्या काळजान उल्हास भरीत जा. कित्याक तो म्हणटा कित्याक हांवें स्तुती करचे, कित्याक हांवें म्हज्या काळजांत संतोष भोगचे, कित्याक हांवें म्हजें तोंड उगोवन देवाक महिमा दिवचे म्हूण तो 15 वळी सांगता. तुजेर पडलेलें फर्माण सर्वेस्परान पयस केलां. हालेलुया. तुजेर पडलेलें फर्माण सर्वेस्परान पयस केलां. तुज्या दुस्मनाक ताणें पाटी दवडयल्यात. इस्रायल स्वराय सर्वेस्पर तुजे मोदें आसा. तुजेर आनीक विघ्न येतले म्हूण भिरांत धरची गरज ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कित्याक हांवें संतोष भरीत जायचे, कित्याक हांवें स्तुती करीचे, कित्याक हांवें या साबताच्या दिसा देवाच्या पांया तळा येवन हप्त्याच्या पहिल्या दिसा हांवें देवाक कित्याक महिमा दिवचे. कितें जे कितें म्हज्या पातका मरिपात या म्हज्या आई बापायच्या मालगडाच्या पातका भरिपात म्हज्या जिवितांत येवचें हर एक खरगाचें फर्माण देवान क्रिस्तां मरिपात तें पयस केलां. हालेलुया. आनी तुज्या दुस्मनाक ताणें फाटी दवडयल्यात. इस्रायल स्वराय सर्वेस्पर तुजे मोदें आसा. तुजेर आनीकी विघ्न येतले म्हूण भिरांत धरची गरज ना. हालेलुया. हालेलुया. ह्यातून खंयच्याय घडीतांनी आमी खंयच्याकी भियेचे म्हणना, कित्याक देवान क्रिस्त मरिपात आमकां रक्षण दिलां. हालेलुया. देवान क्रिस्त मरिपात आमकां राखता, सांबाळता आनी चलयता. हालेलुया. किर्तनगार म्हणटा 91 सामांत 15व्या वाक्यान तो सांगता, तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दितां. आकांतांत हांव ताचे सवे आसां. ताका निवारता, सन्मान करता, लांबाक दिवन ताका ददशी करता. म्हजें थारान पळोवंक तो फावो करता म्हणटा. हालेलुया. हालेलुया. 91 किर्तनाची पहिली ओळ सांगता, जो कोण परमेश्वर देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेराच्या सवळ्यांत वस्ती करता तो सरेस्परा देवाक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजें कोटें, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तो तुका निवारतलो शिखराच्या पसांतलो आनी मरणातीक पिडेंतलो. हालेलुया. त्या देखून देवान क्रिस्तां मरिपात आमच्या जिवितांत कितें केलां गे
ते वर्णच्या खातीर आमी आयला. ताणें क्रिस्तांव मरिपात आमकां सोडयल्यांत, क्रिस्तांव मरिपात ताणें आमकां पवित्र केलां, क्रिस्तांव मरिपात आमकां नितीवंत केलां, क्रिस्तांव मरिपात सर्गींचें राज ताणें आमकां ओपन केलां. त्या देखून हालेलुया. कोण क्रिस्तांव मरिपात म्हजी कोण देवाचें मंदीर म्हूण हालेलुया वळखून घेता गे तो मात्र देवाक आराधन करता. हालेलुया. Hallelujah. सियोनाचे देवे संतोष बरी जा म्हणटा, कित्याक तुजेर कितें पडचें फर्माण आसा, तुजे कितें येवचें खर्ग आसा, तुजे कितें येवचें मरेकार पीड आसा, तुजे जिवितान घेवचें कितें आसा तें सगळें क्रिस्ताच्या रक्ता मरिपात, क्रिस्ताच्या कुर्सा मरिपात देवान नासकन उडयलां. हालेलुया. Hallelujah. त्या देखून या अकरेच्या ह्या दिसांनी आमी देवाक अर्घ दिवन म्हणया अंत्यकाल अभिषेक सकाळ म्हळ्यार हर एकल्यानी जेजूस देव म्हणून स्वीकार करचे खातीर, जेजूस रक्षण म्हणून स्वीकार करचे खातीर, जेजूस पथकांचें बोगसणे म्हणून स्वीकार करचे खातीर, जेजूनच आमकां रचला म्हणून स्वीकार करचे खातीर त्या पवित्र आत्म्याची कुमक आमी मागया. हालेलुया. Hallelujah. ಅಂತ್ಯಕಾಲ ಅಭಿಷೇಕ ಸಕಲ ಜನರ ಮೇಲೆ ಕಾಲ ಸಮಯವಲ್ಲ ಆತ್ಮಾದಿ ತುಂಬಿಸಯ್ಯ. ಅಂತ್ಯಕಾಲ ಅಭಿಷೇಕ ಸಕಲ ಜನರ ಸುಖಿ ಕಾಲ ಆತ್ಮಾದಿ ತುಂಬಿಸಯ್ಯ. ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ. ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ. ಹಸಿಗಳ ತಗ್ಗಿನಲ್ಲಿ ಒಂದು ಸೈನ್ಯವನ ಕಾಣುವೆ, ಅಧಿಕಾರ ನೀಡಿಯಯ್ಯ ಇಂದು ಆತ್ಮದಿ ಪ್ರವಾದಿಸಲು. ಹಸಿಗಳ ತಗ್ಗಿನಲ್ಲಿ ಒಂದು ಸೈನ್ಯವನ ಕಾಣುವೆ, ಅಧಿಕಾರವ ನೀಡಯ್ಯ ಇದು ಆತ್ಮದಿ ಪ್ರವಾದಿಸಲು. ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ, ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ. ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ, ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ. ಕಾರ್ಮೆಲಿನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯು ಒಂದು ಕೈಮೇಘನ ಕಾಣುವೆ, ಆಹಾಬ ನಡೆದುವಂತೆ ಅಗ್ನಿ ಮಳೆಯಾಗಿ ಸುರಿಸಲಯ್ಯ. ಕಾರ್ಮೆಲಿನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯು ಒಂದು ಕೈಮೇಘನ ಕಾಣುವೆ, ಆಹಾಬ ನಡೆದುವಂತೆ ಅಗ್ನಿ ಮಳೆಯಾಗಿ ಸುರಿಸಲಯ್ಯ. ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಎಳೆಯಲಯ್ಯ, ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ. ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಎಳೆಯಲಯ್ಯ, ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ. ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಜ್ವಾಲೆಯನ್ನ ಕಾಣುವೆ, ಇಸ್ರಾಯೇಲಿನ ದೇವನೇ ಆ ಜ್ವಾಲೆ ನನ್ನಲ್ಲಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ. ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಜ್ವಾಲೆಯನ್ನ ಕಾಣುವೆ, ಇಸ್ರಾಯೇಲಿನ ದೇವನೇ ಆ
ಜ್ವಾಲೆ ನನ್ನಲ್ಲಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೇಸಾಲಯ್ಯ ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬಿಸಾಲಯ್ಯ ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ ऐसम्य या क्रियेच्या दिसाने या पवित्र आत्म्याचो उजो आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत तुवें धाडी जाय म्हण आमी मागता त्या पवित्र आत्म्याचे वारें त्या पवित्र आत्म्याचे वारें आदी आपोस्तल मागणी करतना सरकारता देवून आयिल्लें तें वारें आमच्या हर एकल्या जिवितांत एक बदलावण हाडी जाय म्हण मागता आमी बापा या अकरेच्या दिसांनी संवसारांत जावची एक एक खुणा अनाहुतां एक एक समस्या एक एक पिडा शिडा पळयत आसतना जेजू क्रिस्ताचे येणे हे बेगीनच आसा तेतूंत हर एका मनशांनी पाताळकडून जिणी बदलचे खातीर जेजू क्रिस्ताक स्वामी आनी सडवंदार म्हूण स्वीकार करचे खातीर तुज्या उजास पावस तुज्या उजासी पवित्र आत्म्याचो उजो आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत तुवें धाडी जाय म्हण आमी मागता हालेलुया हालेलुया ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬಿಸಾಲಯ್ಯ ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ ಎಸ್ ಲಾರ್ಡ್ ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ ಗ್ಲೋರಿ ಗ್ಲೋರಿ ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ ಆಮೆನ್ ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬಿಸಾಲಯ್ಯ ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ थँक यू होली स्पिरिट आणि एक गीत गावन आमी देवाक महिमा दिया स्तुती कर नमन कर जेजू सोम्यांक सदां तो सदां काल जियोसो देव जावन आसा हालेलुया हालेलुया स्तुती कर नमन कर जेजू सोम्यांक सदां तो सदां काल जियोसो देव जावन आसा आमेन हालेलुया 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 या संवसाराक आयलो सश्टेसो रचणार म्हज्या काळजांत आयला आनी अनेक फावटी हालेलुया म्हज्या जिवितांत हालेलुया म्हाका आपोवन व्हरूंक येता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ह्या संवसाराक येवन ताणें वळख दिली आनी आतां दुसऱ्या फावटी तो म्हाका आपोवन व्हरूंक येता कृपाची आमेन. हालेलुया हालेलुया आमी तयार जावया कर नमन कर जेजू सोम्यांक सदां सदां काल जियोसो देव जावन आसा स्तुती कर नमन कर जेजू सोम्यांक सदां सदां काल जियोसो देव जावन आसा या संवसाराक आयलो सश्टेसो रचणार म्हज्या काळजांत आज आयला या संवसाराक आयलो सश्टेसो रचणार म्हज्या काळजांत आज आयला उल्लास उल्लास केदो वर्तो उल्लास ओ सर्गेचो उल्लास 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 केदो वर्तो उल्लास ओ सर्गेचो उल्लास उल्लास अंकार भरल्या म्हज्या ह्या जिणेंत जेजू उजवाड जावन आयला अंकार भरलेल्या म्हज्या ह्या जिणेंत जेजू उजवाड जावन आयला ताळयो पेटोवन आवाज गायता जेजूच्या नांवा किर्तना ताळयो पेटोवन आवाज गायता जेजूच्या नांवा किर्तना आसक्त म्हाका सत्तेन आपल्या बरच्या म्हज्या काळजांत आज आयला
आसक्त म्हाका सक्तेन आपल्या परच्या म्हज्या काळजांत आसायला उल्लास उल्लास केदो वर्तो उल्लास हो सर्गेचो उल्लास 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 केदो वर्तो उल्लास हो सर्गेचो उल्लास उल्लास अंकार भरलेल्या म्हज्या या जिणयेन जेजू उजवाड जावन आयला मोरणाचेर जय केल्ल्या जेजू ताचे जिवीत सोडून दिला मोरणाचेर जय केल्ल्या जेजू ताचे जिवीत सोडून दिला नासून बुडून स्तुती हांव गायता जेजूच्या याच्या त्या राया नासून बुडून स्तुती हांव गायता जेजूच्या याच्या त्या राया मारेकार पत्कता म्हाका सुडका दिवच्या म्हज्या काळजांत आसायला मारेकार पत्कता म्हाका सुडका दिवच्या म्हज्या काळजांत आसायला उल्लास उल्लास केदो वर्तो उल्लास ओ सर्गेचो उल्लास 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 ओ सर्गेचो उल्लास उल्लास राग द्वेष पयस करून ताणें मोगान आपल्या म्हाका ताणें जिवीत दिला राग द्वेष पयस करून म्हाका मोगान आमकां जिवीत सोडून दिला ताळयो पेटोवन आवाज गायता जेजूच्या नांवां किर्तना ताळयो पेटोवन आवाज गायता जेजूच्या नांवां मारेकार पत्कता म्हाका सुडका दिवच्या म्हज्या काळजांत आसायला मारेकार पत्कता सुडका म्हाका दिवच्या म्हज्या काळजांत आसायला जो कोण सतमानता ससान जिवी सोडता जो कोण बापाक आनी पुता सतमानता ससान जिवी सोडता जो कोण सतमानता ससान जिवी सोडता जो कोण बापाक आनी पुता सतमानता ससान जिवी सोडता एक दिसार पावता हांव सगळ्यांक नासतलो सत्सांच्या त्या जिविता जेजू संगी हांव बसतलो माथ्यार कुरव घालतलो सत्सांच्या त्या जिविता एक दिसार पावता हांव सगळ्यांक चलतलो सत्सांच्या त्या जिविता जेजू संगी हांव बसतलो माथ्यार कुरव घालतलो सत्सांच्या त्या जिविता जो कोण सतमानता ससान जिवी सोडता जो कोण बापाक आनी पुता सतमानता ससान जिवी सोडता एक दिसार पावता हांव सगळ्यांक नासतलो सत्सांच्या त्या जिविता जेजू संगी हांव बसतलो माथ्यार कुरव घालतलो सत्सांच्या त्या जिविता जो कोण सतमानता ससान जिवी सोडता जो कोण बापाक आनी पुता सतमानता ससान जिवी सोडता जो कोण सतमानता ससान जिवी सोडता जो कोण बापाक आनी ससान जिवी सोडता एक दिसार पावता हांव सगळ्यांक चलतलो सत्सांच्या त्या जिविता जेजू संगी हांव बसतलो माथ्यार कुरव घालतलो सत्सांच्या त्या जिविता जेजूच्या नांवान जैत आमकां तें लाभता हालेलुया जेजूच्या नांवान सैतान पावल धांवता जेजूच्या नांवान रावच्या वखदां सांग कोण आमकां आडावंक शकता जेजूच्या नांवान
जैता आमकां तें लाभता येजूच्या रक्तान येजूच्या रक्तान जैता आमकां तें लाभता हालेलुया येजूच्या रक्तान येजूच्या रक्तान जैतान सैतपण धांवता येजूच्या रक्तान रावच्या वखदां सांग कोण आमकां आडोंक शकता जेजू जेजू जेजूच्या रक्तान जैता आमचें जावन आसा जेजूच्या खुर्सां जेजूच्या खुर्सां जैता आमकां तें लाभता हालेलुया जेजूच्या खुर्सां जेजूच्या खुर्सां जैतान सैतपण धांवता जेजूच्या खुर्सान रावच्या वखदां सांग कोण आमकां आडोंक शकता जेजू जेजू जेजूच्या रक्तान जैता आमचें जावन आसा जेजूच्या रक्तान जेजूच्या उतरान जैता आमकां तें लाभता हालेलुया जेजूच्या उतरान जेजूच्या उतरान जैतान सैतपण धांवता जेजूच्या उतरान रावच्या वखदां सांग कोण आमकां आडोंक शकता जेजू जेजू जेजूच्या आसा जेजूच्या मोगान जेजूच्या मोगान जैता आमकां तें लाभता हालेलुया जेजूच्या मोगान जेजूच्या मोगान जैतान सैतपण धांवता जेजूच्या मोगान रावच्या वखदां सांग कोण आमकां आडोंक शकता जेजू जेजू जेजूच्या मोगान जैता आमचें रावन आसा जो कोण सतमंता जो कोण सतमंता ससान जिवी सोडटा जो कोण बापाक आनी पुताक सतमंता ससान जिवी सोडता ओ जो कोण सतमंता जो कोण सतमंता ससान जिवी सोडता जो कोण बापाक आनी पुताक सतमंता ससान जिवी सोडता एक दीस सरकार पावता हांव सगळ्यांक चलतलो ससनाच्या जिविता जेजू संगी हांव बसतलो माथ्यार कुरव घालतलो ससनाच्या जिविता एक दीस सरकार पावता हांव सगळ्यांक चलतलो ससनाच्या जिविता जेजू संगी हांव बसतलो माथ्यार कुरव घालतलो ससनाच्या जिविता जो कोण सतमंता जो कोण सतमंता ससान जिवी जोडता जो कोण बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता तो ससान जिवी जोडता हालेलुया एक देवा थंय एक जण बाप पूत आनी पवित्र आत्मा कोण ते एक देवाक सतमंता बापूत आनी पवित्र आत्म्याक तेका देवा थंय आशिल्लें तें देवाची महिमा हे स्वरूप कोण सतमंता तो ससनाचें जिवीत जोडटा हालेलुया त्या देवाक कोणें कुडसूंक जायना कळोवंक जायना हालेलुया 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 बापूत आनी पवित्र आत्मो जावन आसा त्या देवा मुखार आमी सरपडया म्हणया सगळे आमी ती बी घालया म्हज्या जिवितांत बाप पूत आनी पवित्र आत्म्याक बापूत आनी पवित्र आत्म्याक हांवें आत्मान करन बापूत आनी पवित्र आत्म्याच्या जाग्यार दुसऱ्या देवाक आराधन करन स्तुती करन देवाची महिमा हांवें दुसऱ्यांक दिला जाल्यार आमी ती मिकाल देवा कडेन बक्षणे मागया देवा ताव नांव सडपय सरलो आतां हांव
हांव पाटी येता पातकाच्या वाटांनी सडगवलो सोमियांगर पाटी येता देवा ताव नाव सड पयसरलो आता हांव पाटी येता पातकाच्या वाटांनी सडगवलो सोमियांगर पाटी येता घरा येता परतून सांडून वेसना उक्ते आसा तुझे मोगाचे हात सोमिया हांव पाटी येता घरा येता परतून सांडून वेसना उक्ते आसा तुझे मोगाचे हात आता हांव पाटी येता होगडयली हांवें मोलादीक वर्सां आता हांव पाटी येता दोळ्यांनी म्हज्या परंदका सोमिया हांव पाटी येता घरा येता परतून सांडून वेसना उक्ते आसा तुझे मोगाचे हात आता हांव पाटी येता तुझ्या मुखार हांव सरपडटा आनी पाटी येता म्हज्या जिवितांत बाप पूत आनी पवित्र आत्म्याक दिवन सो मान म्हज्या जिवितांत हांवें कोणाकय दिवन देवाची आशिर्वाद हांव सर्गींचे राज हांवें होगडयलें जाल्यार सरेस्परा दाव्याक खुशीच्या त्या वाटेंत हांव आज हांव उजव्याक येता कित्याक उजव्याक तूं बसून आसाय म्हाका बोगसल्लो म्हाका पवित्र केल्लो म्हज्या बसत रगत वरिल्लो देव तूं जावन आसाय न्ही हांव पाटी येता देवाच्या कुशे विरोध असले सांडून हांव पाटी येता सगळे म्हजें जिवीत तुज्या अधीन हांव करता हालेलुया घरा येता परतून सांडून वेसना उक्ते आसा तुझे मोगाचे हात आम्या हांव पाटी येता ऐसम्या हांव पाटी येता येदोळ तुका आराधना हांवें स्तुती केलें स्तुती करतना तुवें म्हाका उगडापय केलें तुजी सता आता तूं म्हजे कडेन उलय म्हज्या जिविताक जाय जाल्लें उतार उलय तुज्या उतराची महिमा दाखय जेजूच्या नांवान आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ह्या आयताराच्या बागी दिसा हप्त्याच्या पयल्या दिसा इतलो वेळ देवाक आमी आराधन केलें वा देवाची स्तुती आमी केलें ताका आमी महिमा दिलें आतां ताचें देवाचें उतार आमी आयकुया कित्याक गूण करची सकत हिलींग डेलिव्हरन्स करची सकत देवाच्या उतरांत आसा कोणेय माथ्यार हात दवरून मागणें करच्याच्यान की सड देवाचें उतार आयकून त्या उतराक हांव अधीन जावंक जियोंक म्हाका प्रेरण मेळत जाल्यार ताच्यान की व्हरतें हिलींग वा ताच्यान की व्हरतें डेलिव्हरन्स दुसरें ना त्या देखून आमी मागया देवा तुज्या उतरां मरिपात म्हाका गूण कर आनी त्या उतरा प्रकार म्हाका जियोंक करपा दी आयचो संदेश जावन आसा उत्पत्ती बुकांत 14 अध्यायांत 18 तान 20 हाचें पयलें वाचप आमकां अब्रामा विशयांत आनी मेल्किसेदेका याजका विशयांत आमकां सांगता देखून हे उतार परगट करच्या पयलें
देवाची कृपा आमी मागया, ह्या पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. हांवें देवाचे कशे प्रकार पडघड करचे खातीर आनी तुमी तें देवाच्या कशे प्रकार आयकून त्या उतराक अधीन जावचे खातीर देव कृपा दिवं दी. आनी उतार आयकून आमी जिवंक प्रयत्न करतना हाका कोणीय मुखेली जावंक बरो, या खंयचोय व्हडलो व्यक्ती या धर्माचो कोणीय जावन तो आमकां मोदें आड या नशें देव आमकां राखोवन दी आनी सांबाळून दी म्हूण मागया. बापा, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या उतार परगड करचे खातीर सरस्पर देवा हांव तुज्या मुखार उबो आसा. तुवें म्हाका विंचून काडलाय, तुवें म्हाका आपयलाय, तुवें म्हाका मागलाय आनी आवयच्या गर्भांत आसतनाच म्हज्या विशांत तुवें येवजन तयार केलाय आनी तें येवजन काणगोन तुजें उतार परगड करूंक हांगासर तुज्या फर्जे मुखार हांव रावलां. त्या देखून तुजें उतार परगड करूंक म्हाका कृपा दी. पवित्र आत्म्या, तूं म्हाका मजत दी. तूं म्हणजे पासून विनंती कर, कित्याक हांवें तुका सत मानतां. तूं म्हजो मजतदार म्हूण हांव सत मानतां. देखून म्हाका तो उपयोग कर आनी आयकतल्यांक ते उतार ते स्विकार करूंक जियोंक कृपा दिवन मागतां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. हालेलुया. आयचें उत्पत्ती बुकांतलें पयलें वाचप वा पयलो संदेश उत्पत्ती 14:18 to 20 पर्यंत. सालेमसोराय आनी परमोन्नत देवाचो याजक मेल्किसेदेक अब्राहमाक उंडो आनी दाकासर हाडून आयलो आनी ताका आशिर्वाद दिवन म्हणालो, परमोन्नत देव, सर्ग संवसाराचो रचणार अब्राहमाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. सदैव जावं परमोन्नत देव, ताणें तुज्या दुस्मानांक तुज्या अधीन दिल्यात आनी अब्राहमान आपणे स्वाधीन केल्ल्या सर वस्तूंचो दांतलो एक वांटो मेल्किसेदेक दिलो. प्रेज गॉड. हालेलुया. मेल्किसेदेक तो याजक जावन आशिल्लो आनी तो अब्राहमाक मेळोवंक येता, अब्राहमाक शाबासकी दिवंक येता, अब्राहमाक आशिर्वाद दिवंक येता. कित्याक अब्राहमान ताच्या वैरींक सलवून जीक आपणावन ताची सगळी संपत्ती तो आपणाच्या अधीन केल्ली खबर मेल्किसेदाक मेळटा आनी तो अब्राहमा लागीं येता. अब्राहमाच्या पुतण्याक लोटाक ताचे सगळे संपत्ती सगळे व्हरून गेले. तो लोट सोदोमांत वस्ती करून आसलो. अब्राहमाच्या पुतण्याक लोटाक ताचे सगळे संपत्ती सगळे व्हरून गेल्ले म्हणली खबर अब्राहमाक मेळटा आसतना आपलो पुतनो बंदिवान जाल्ली खबर आयकून अब्राहम आपल्याच घरा जल्मल्ल्या आनी तरबती जोडिल्ल्या 318 जाणांक सांगाता घेवन दान पर्यंत रायाची पाठ धरून गेलो. तांकां धांवडून तो वन गेलो. ताचे सांगत आसल्या 318 आपल्याच घरा जल्मल्ल्या आनी तरबती जोडिल्ल्या 318 जाणांक सांगाता घेवन दान पर्यंत रायाची पाठ धरून गेलो आनी तांकां ताणें सलविलें. आपल्या पुतनाक लोटाक ताणें फाटी आपण हाडलें. त्या देखून ही खबर मेल्किसेदेकाक मेळटा. मेल्किसेदेक देवाचो याजक मेल्किसेदेक अब्राहमाक उंडो आनी दाकासर हाडून आयलो आनी ताका आशिर्वाद दिवन म्हणालो. ताका खबर मेळ्ळी अब्राहम जिखोन आयला आनी आपल्या पुतनाक ताणें रायांनी लुटून व्हेल्लें तें सगळें तो फाटी हाडून आयला. ताका जीक मेळ्ळा, देवान जीक दिल्या देखून तो याजक ताका शाबासकी पाठोवचे खातीर अब्राहमा लागीं येता. अब्राहमाचेर तो म्हणटा, परमोन्नत देव, सर्गा संवसाराचो रचणार अब्राहमाचेर आपलो आशिर्वाद घाल म्हणटा. तो म्हणटा
परमोन्नत देव सर्गा संसार असो रचणार अब्रामाचेर आपलो आशीर्वाद घालूं सदैव जावं परमोन्नत देव ताणें तुज्या दुश्मनांक तुज्या अधीन दिल्यात आनी अब्रामान आपणे स्वाधीन केल्ल्या सर वस्तूचो दांतलो एक वंटो मेल्किसेदाकाक दिलो. हालेलुया. हांगा इम्पॉर्टंट संगत कितें म्हळ्यार अब्रामाक कोणें आशीर्वाद दिलो गे. अब्रामाक त्या झुजांत जिखून आयिल्ली खबर मेळ्ळो. तो याजक अब्रामा लागीं आयलो आनी अब्रामाक आशीर्वाद दिलो आनी आशीर्वाद दितना ताणें परमोन्नत देवाच्या नांवान आशीर्वाद दिलो. आनी कोण पळय आमकां परमोन्नत देवाक सत मानता, परमोन्नत देवाक आराधन करता, परमोन्नत देवाची महिमा दाखयता, परमोन्नत देवाक सकत आसा म्हूण दाखोवन दिता, तो म्हणालो अब्रामाक तूं जिखलाय तुज्या बळान न्हय, तूं जिखलाय तुज्या पुतन्याक तुवें फाटीं हाडलाय ते तुज्या बळान न्हय, ते परमोन्नत देवाच्या बळान जाल्ल्यान हांव परमोन्नत देवाचो याजक जाल्ल्यान हांव तुका ताच्या नांवान आशीर्वादीत करता म्हणल्याक अब्रामान ताचे दांतलो एक वांटो आशीर्वाद दिवंक आयिल्ल्या मेल्किसेदाकाक ताणें दिलो. हालेलुया. आज आमी ब्लेस जायचे जाल्यार, आज आमचे कुटुंब ब्लेस जायचे जाल्यार, आज आमचे खंयचेच पयशे अननेसेसरी हॉस्पिटलाक वचोंक नजो, खंयचेय ते पाड जावंक नजो वय जाल्यार आमच्या कुडीक जावंक पुरो, आमच्या हितलाक जावंक पुरो, आमच्या माडा तोडाक जावंक पुरो, खंयच्याय परिस्थितींत कसली कीड या सुखीदाड आमकां येनाशें आमी रक्षण मेळचें जाल्यार म्हजो दांतलो एक वांटो हांवें कोण पळय म्हाका परमोन्नत देवाच्या नांवान आशीर्वादीत करता वा बाप पूज आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान म्हाका कोण आशीर्वादीत करता पळय, आनी कोण बाप पूत आनी पवित्र आत्मा मात्र देव म्हूण सतमंता पळय, ताका तुजो दांतलो एक वांटो तूं दिशी जाल्यार ताणें दिवचें ब्लेसिंग तुज्या जिवितांत सदांच रावता. प्रेज गॉड. हालेलुया. हांगा हांवें जाणा जायचें म्हजो दांतलो एक वांटो जर तर हांव 1 लाख रुपया जोडटां, तांतलो एक वांटो म्हळ्यार 10,000 रुपया हांवें कोणांतवन म्हाका ब्लेसिंग मेळ्ळा. हालेलुया. आंगोणें घालून आयिल्लें ब्लेसिंग तें ब्लेसिंग देवाचें न्हय, आंगोणें घालून आयिल्लें आशीर्वाद आतां तें देवातावन आयिल्लें न्हय. देवातावन आयिल्लें आशीर्वादां बाप पूत आनी पवित्र आत्म्या कडेन मागोन तुवें आशीर्वादां मात्र ती परमोन्नत देवाची आशीर्वादां जाल्ल्यान थंय तावन आयिल्लो आशीर्वादाचो वांटांतलो एक वांटो हांवें परमोन्नत कोण पळय म्हाका बाप पूत आनी पवित्र आत्म्या विशयान मात्र शिकयता आनी बाप पूत आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान म्हाका आशीर्वादीत करता, आनी कोण बाप पूत आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान म्हाका बॅप्टिझम दिता, जाणा जावन दिता पळय, ताका म्हजो दांतलो वांटो हांवें दी जाय. ताका दिल्यार मात्र म्हज्या जिवितांत म्हाका ब्लेसिंग येता. सबारपटी आमी म्हणटा हांव दान धर्म करता, हांव बरीं कामां करता, हांवें इगर्जी बांदूंक पयशे दिल्यात, हांवें ताका पयशे दिल्यात, हांव सदां मिसां येता, कुमगार काण घेता, कुमसार जाता, सगळे लागीं माया मोगान आसा, पूण कित्याक म्हज्या जिवितांत असली परिस्थिती, कित्याक म्हज्या जिवितांत असले कश्ट म्हणली बोगणां म्हज्या जिवितांत आसात. प्रेज गॉड. हालेलुया. तुवें दिल्लो तुजो वांटो जावंक पुरो,
तुवें दिल्लें तुजें दान धर्म जावंक पुरो तें तुवें परमोन्नत देवाक आराधन करच्या सेवकाक तुवें दिनतल्या वरवीं आज तुज्या जिवितान समाधान ना. हालेलुया, हालेलुया. देवान एनॉयंट केल्ल्या व्यक्तीक, देवान एनॉयंट केल्ल्या सेवकाक, देवान एनॉयंट केल्ल्या ह्या सेवकाक आनी बापूत आनी पवित्र आत्म्याक आराधन करच्या एकल्याच देवाचेर सतमनच्या हालेलुया सेवकाक तुजो वांटो दिशी जाल्यार ताणें दिवचे आशिर्वाद तुका आनी तुज्या कुटुंबाक ब्लेस करता. प्रेज गॉड. हालेलुया. ओ मेल्कीसेदेक परमोन्नत देवाचो याजक, तो ताका कसो आशिर्वाद दिता पळय. आनी ताका आशिर्वाद दिवन म्हणालो, परमोन्नत देव सर्ग संवसाराचो रचणार अब्रामाचेर आपलो आशिर्वाद घालो. सदैव जावं परमोन्नत देव ताणें तुज्या दुस्मनांक तुज्या आदीन दिल्यात. हालेलुया. आज आमच्या दुस्मनाचें बोळ मोडीचें जाल्यार, आज आमच्या दुस्मनाची सकत मोडचें जाल्यार, आमच्या जिवितान केल्ले माट मंत्र आमचे तावन भस्म जायचे जाल्यार, आमचे मागणें देवाच्या सर्गराजाक पावचे जाल्यार, बाप पूत आनी पवित्र आत्मा त्रिएक देव जावन आसलेल्या देवाक हांवें आराधन करीसय. हालेलुया. निर्गमनाच्या बुकांत 23 अध्याय 25 आनी 27 सांगता, तुम्ही सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची, तेन्ना हांव तुमच्या कणाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो आनी तुमची पिडा शिडा पयस करतलो. तुमच्या स्त्रियेचो गर्भपात जावचो ना, तुमच्या पैकी कोणूच वाजडी उरची ना. हांव तुमकां परिपूर्ण आग दितलो, हांव म्हजी बिरां तुमच्या मुखार धरतलो. खंयच्या लोकां मदें वेतात त्या लोकांक हांव दुस्पाटयतलो आनी तुज्या दुस्मनाक हांव पळोवंक लायतलो. हालेलुया. जर तर तूं परमोन्नत देवाक, आकाश आनी भूमी रचयल्ल्या देवाक तूं आराधन करताय आनी त्या आराधन करच्या जाग्याक तुजो दांतलो एक वांटो दिताय, तुवें कोर्टाक वचची गरज ना, तुवें पुलीस स्टेशनाक वचची गरज ना. तुज्या देवाची सकत, तुज्या देवाचें बळ तुका राखता आनी तुज्या दुस्मनाक तुजे तावन पळपळगेशें करता. हालेलुया. कितें तूं सांगताय तें तुज्या जिवितान जाता. हालेलुया. एलिशा म्हणटा, बरो वजंत्र वाजोवच्या एका व्यक्तीक म्हज्या मुखार हाडा आनी तो वजंत्र वाजोवन आराधन करतना, स्तुती करतना देवाचो आत्म वा देवाचें बळ म्हजे थंय येता. प्रेज गॉड. हालेलुया. केदळा परमोन्नत देवाचें बळ म्हजे सांगता आसा, केदळा परमोन्नत देवाची सकत म्हजे सांगता आसा, त्या दळा म्हज्या सगळ्या दुस्मनाचें बळ नापायस जाता. हालेलुया. त्या देखून परमोन्नत देवाची वळख कोण म्हाका दिता? देव म्हळ्यार कोण? देवाची सकत म्हळ्यार कोण? देवान म्हज्या बसत कितें केलां वा देवान जेजू क्रिस्ता मरिपात कितें केलां? आतां आमचो मजतदार कोण? आतां आमचो मजतदार पवित्र आत्मा म्हूण मात्र कोण पळय शिकयता, ताका तुजो दांतलो एक वांटो तुवें दिशी जाल्यार देवाची महिमा तुज्या जिवितांत पळोवंक शकतात. हालेलुया. तुका एका व्यक्तीन ब्लेस केल्यार तुवें ब्लेस जायचें. तूं कोणाक काणीक दिताय पळय, ताका काणीक दिल्यार ब्लेस जायचें. संवसाराच्या ग्रेसकायेंत न्ही, तुज्या जिवितांत सदांच समाधान आसा जाय. तुज्या घरांत सदांच समाधान आसा जाय. तुज्या बायल्या भुरग्यान थंय सदांच समाधान आसा जाय. सर्गीचो संतोश हें जावन आसा परमोन्नत देवाचें ब्लेसिंग. हालेलुया. आजकाल आमी ब्लेसिंग म्हळ्यार
प्रॉस्पॅरिटी म्हणजे चिंता पैसे आयिल्ले कडले व्हडलो बंगलो आयिल्ले कडले व्हडलें कार आयिल्ले कडले 10-25 जागे काणकोण गेले कुडले हांव ब्लेस जाला म्हण चिंता नो हालेलुया आज आमी पळयता आमच्या जिवितांत हालेलुया सगळीं बरीं कामां करता पूण निजाकी आमच्या घरांत समाधान ना हालेलुया आज आमची भुरगीं सुकोवन पडल्यांत कित्याक हांवें कितें सकट केलां पळय देव आतां आपणोना कितें सकट हांवें आपणयलां पळय तें आंगवणें घालून आपणयल्ल्या वरवीं आज म्हज्या घरांत समाधान ना हालेलुया देवाचें उतर सांगता आंगवण्या घालतल्याचें घर हांव विघ्नांनी भरतलो म्हणून प्रेज गॉड हालेलुया आज हांवें म्हाका कितेंय जाय जाल्यार आकाश आनी भुमीर आशिल्ल्या देवातान आपणायचें आंगवणें घाल न्हय आज आमी पळयता इतलीं वर्सां घालपांत आमी जोडटा इतलीं आमची भुरग्यांक शिकपाक धाडटा आमची भुरगीं डॉक्टर शिकतात आमची भुरगीं इंजिनियर शिकतात आमची भुरगीं हालेलुया अमेरिका लंडन वतात पूण निजायके हालेलुया आवय बापायचो मोग ना कुटुंबाचो मोग ना घरांत समाधान ना हालेलुया पयशे आसात शिकप आसा सगळें आसा सगळें हांवें दान धर्म केला दांतलो एक वांटो समेत हांवें दिला खंय दिला आंगवण्या घालन त्या आंगवण्या मरी पात आयिल्ल्या आशिर्वादा लागीं हांवें दिला त्या देखून तूं ब्लेस जावनाय निजाकी सांगता कितलीं वर्सां घालपांत हांवें जोडलें कितलीं वर्सां हालेलुया कोर्टांनी जोडलें घरा येवन बायल भुरगे सांगता जी येतना म्हाका समाधान आसा गे कित्याक एक विजा मेळत जाल्यार एक आंगवण हांव घालता एक बरें काम जाय जाल्यार एक आंगवण हांव घालता एक कलें घर बांदचें जाल्यार आंगवण हांव घालता पूण तुका समाधान आसचें ना हालेलुया कितेंय करता जाल्यार परमोन्नत देवाच्या पांयां तळा मेळचें त्या देखून जेजू म्हणालो येया तुमी कश्टांतल्यान आनी वजन वबयतल्यान हांव तुमकां विश्व दितलो म्हणून त्या देखून हांगासर मेल्किसेदेक याजक अब्रामाक आशिर्वाद दितना म्हूण काले म्हणटा तो म्हणटा परमोन्नत देव सर्ग संवसाराचो रचणार अब्रामाचेर आपलो आशिर्वाद घालो हालेलुया ताका जीक दिली ताणें ताच्या दुस्मनाक सोलविल्लें ताणें ताच्या दुस्मनाक दवंडयल्लें ताणें त्या दुस्मनाचें बोळ मोडुल्लें ताणें त्या देखून ही सत्या विशयांत आकाश आनी भुमीर आशिल्ल्या देवा विशयांत कोण शिकयता पळय तुजो दांतलो वांटो ताका दिल्यार आनी ताच्या तोंडांतल्यान येयल्लें ब्लेसिंग तुज्या घरांत तुज्या कुटुंबांत तुज्या बायल्या भुरग्यांत तुज्या मिसावांत तुज्या पैणांत ते शाश्वत उरता प्रेज गॉड हालेलुया कोणेंय तुका आपणूंक जायना त्या देखून हांवें तुज्या दांतलो एक वांटो व्हरना कोणीय सांगता म्हूण कोणाक कितें दिवंक जायना परमोन्नत देवाच्या सेवकाक दिजे सकट देव एकच म्हणटात पळय ताका दिवन ताचें ब्लेसिंग तुज्या जिवितांत आशिर्वादीत जायना हालेलुया कित्याक ताणें देवाच्या नांवाक महिमा दिवना प्रेज गॉड हालेलुया ताचें आशिर्वाद म्हज्या जिवितांत शिराप जावन येता म्हणटा मालाकी प्रवादी ग्रंथ आमी एक उतार वाचून घेवया हांव कित्याक सांगता की म्हळ्यार तुवें हांवें आनी तुवें ब्लेसिंग जायचें म्हणून हालेलुया देवाक देवाचें नांव वळखनातल्याक सक्कट देव एकच ताच्या मदें जेजू क्रिस्त म्हणटल्याक तुजो दांतलो एक वांटो तुवें दिल्यार तूं ब्लेस जायनाय देव एकलोच आनी ताचें नांव जेजू क्रिस्त म्हूण कोण सांगता पळय त्या तो जावन आसा परमोन्नत देवाचो सेवक आनी ताका तुवें तुज्या दांतलो एक वांटो दिल्यार तूं ब्लेस जाता हांगासर पळय आनी आतां याजकान हो आदेश तुमच्या खातीर तुमी तो आयकना जाशात जाल्यार म्हज्या नांवाक महिमा दिवंक तुमी निर्धार घेना जाशात जाल्यार उलयता तो दलबराचो सरेस्पर
हांव तुमचेर शिराप घालतलो आनी तुमच्या आशिर्वादाक शिरापतलो. खरेंच हांव शिराप घालतलो, कित्याक तुमचे मदलो कोणूच असलो निर्धार घेना. हालेलुया. हांगा पळय. आनी आतां ह्या जो कोण आदेश तुमच्या खातीर तुमी तो आयकना जाशात जाल्यार, म्हज्या नांवाक महिमा दिवंक तुमी निर्धार घेना जाशात जाल्यार, उलयता तो दलबरांचो सरेस्पर हांव तुमचेर शिराप घालतलो आनी तुमच्या आशिर्वादाक शिरापतलो. खरेंच हांव शिराप घालतलो, कित्याक तुमचे मदलो कोणूच असलो निर्धार घेना. हालेलुया. हालेलुया. म्हणटले म्हज्या नांवाक महिमा दिवंक आकाश आनी भूमी रचले देवाचें नांव जेजू ख्रिस्त म्हूण परगट करूंक तूं भियेताय जाल्यार, तूं इन्कार करताय जाल्यार, तूं तिरस्कार करताय जाल्यार, कोणी म्हाका मारचीत, कोणी म्हाका जिशी मारचीत, कोणी म्हाका धांवडयचीत म्हूण हालेलुया तूं भियेताय वय जाल्यार, तशें जाल्यार हाले भियोवच्या हालेलुया सेवकाक तुजो दांतलो एक वंटो दिशी जाल्यार, ओ हालेलुया ताणें दिवचें ब्लेसिंग तुज्या जिवितांत तें ब्लेसिंग जायना तें हालेलुया. आनी एकच जावन परिवर्तन जाता. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या देखून आज देव आमचे लागीं उलयता कितें म्हळ्यार, म्हजो दांतलो एक वंटो हांवें कोणाक दिवचें. दांतलो एक वंटो तूं देवाक दिल्यार, परमोन्नत देवाच्या सेवकाक दिल्यार तुका 100% ब्लेसिंग आसा, तुका 100% हिलींग आसा, तुका 100% डेलिव्हरन्स आसा. तुज्या जिवितान कसलोय काळाची सकत आसा जाल्यार ती उसालची खंडी जावन आसा. तुवें निर्धार घेवचो हांवें कोणाक दिवचें म्हूण. त्या देखून मालाकी प्रवादीच्या ग्रंथांत 3ऱ्या अध्यायांत 10वी ओळ वाचून घेवया. स्वतावन वाचया. हांव सर्वेस्पर बदलना, देखून जाकोबाच्या भुरग्यानो तुमचो नाश जावंक ना. तुमच्या पुर्वजाच्या काळांत तुमी म्हज्या कायद्यात पयसरल्यात आनी तुमी ते पाळूंक नात. म्हजेशी परता आनी तुमचेशी परततलो म्हणटा दलबरांचो सरेस्पर. तुमी विचारतात आमी कशें परत. मनशान देवाक फसोवंक जाता गे कितें? तरी पूण तुमी म्हाका फसोवंक सोदतात. तुमी विचारतात आमी तुका कशें फसोवंक सोदता. तुमच्या दशमांशांनी दानांनी तुमी म्हाका फसोवंक सोदतात. तुमचेर शिराप पडला, कित्याक तुमी तुमचे सगळे राष्ट्र म्हाका फसोवंक सोदतात. म्हज्या मंदिरांत गणेशच्या खातीर तुमचे पुरतें दशमांश भंडारा काडा. ह्या पर्यंत म्हजी परीक्षा करा म्हणटा दलबरांचो सरेस्पर. आनी हांव तुमच्या पसत मळबाचीं दारां उगडून तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालतलो की ना म्हण पळया. तुमच्या हिता खातीर हांव किड्यांक तुमच्या पिकाचो नाश करूंक दिवचो ना आनी तुमचे दाका मळे फळ दिनासतना रावचे नात म्हणटा दलबरांचो सरेस्पर. तेन्ना सगळीं राष्ट्रां तुमकां सदैव म्हणटले, कित्याक तुमी सुख संतोषाचो देश म्हणटा दलबरांचो सरेस्पर. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मंदिरांत गणेशच्या खातीर तुमचे पुरतें दशमांश भंडारा काडा. म्हज्या मंदिरांत कोण पळय आमची कूड देवाचें मंदिर जावन आसा आनी देवाचो महिमेवंत आत्मा आमचे थंय रासकन आसा आनी त्या पवित्र आत्म्याक मजतदार म्हूण काणगन पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन, पवित्र आत्म्याक विश्वास दवरन, पवित्र आत्म्याचो चेर बाबत दवरन, पवित्र आत्मा एकलो मात्र म्हज्या पसत मजत करता म्हण ताची सकत कणगण कोण पळय प्रवाद करता. हालेलुया. ताका तुवें तुज्या दांतलो एक वंटो दिल्यार तूं ब्लेस जाताय. हालेलुया. तो म्हणटा पळय, म्हज्या मंदिरांत गणेशच्या खातीर तुमचे पुरतें दशमांश भंडारा काडा. ह्या पर्यंत म्हजी परीक्षा करा. सगळ्या बायबलांत देवाची परीक्षा करिनाका म्हणटा. पूण हांगासर मालाकी प्रवाच्या ग्रंथांत
तिसऱ्या अध्यायात 10वी ओळ सांगता अशें कर न देवाची परीक्षा कर म्हणटा. म्हळ्यार हांव तुका ब्लेस करता नांगी पळय, हांव तुज्या भुरग्या बाळांक ब्लेस करता नांगी पळय, हांव तुज्या कुटुंबाक ब्लेस करता नांगी पळय, हांव तुज्या कुडीक ब्लेस करता नांगी पळय, हांव तुज्या जाग्याक ब्लेस करता नांगी पळय, हांव तुज्या घराक ब्लेस करता नांगी पळय, तुज्या भुरग्या बाळांक ब्लेस करता नांगी पळय, तुज्या दादल्याक ब्लेस करता नांगी पळय, तुज्या बायलेक ब्लेस करता नांगी पळय म्हणून म्हजी परीक्षा कर म्हणटा. कोण म्हणटा? देव सांगता. हालेलुया. आज हांवें देवाक फटकिरो केला. मनशान देवाक फसोंक जाता कितें? तरी पूण तुमी म्हाका फसोंक सोदतात. तुमी विचारतात आमी तुका कशें फसोंक सोदता? तुमच्या दशमांशांनी आनी दानांनी तुमी म्हाका फसोंक सोदतात. तुमचेर शिराप पडला. कित्याक? तुमी तुमचे सगळे राष्ट्र म्हाका फसोंक सोदता. हालेलुया. न्ही जाय की हांवें खंय दिजे. म्हजो दांतलो एक वांटो परमोन्नत देवाक दिजे. आंगोणे घालच्या जाग्याक न्ही. आंगोणेंत घालून आयिल्ले आशिर्वाद ते देवात आयिल्ले न्ही. 1 कोरियन 10:20 सांगता अनभवती करता ती पुजा वो देवाक न्ही, ती देवसराक जावन आसा म्हणून. हालेलुया. हालेलुया. त्या देखून आमच्या जिवितांत एक आंगोण घालून फाटी येताना परत्या त्याच जाग्याक आंगोण घालूंक आनी एक आमच्या जिवितांत खर घेवन मुखार रावचा. हालेलुया. कित्याक? हालेलुया. परमोन्नत देवाक, आकाश आनी भुमी आशिल्ल्या देवाक सकत आसा म्हूण म्हज्या जिवितांत येदोळी हांव जाणा जावंक ना. त्या देखून जेजू म्हणालो मातेवाच्या वांजेलांत 28 अध्यायांत 18 वाक्य जावन सर्ग आनी संवसारार सरअधिकार म्हाका दिला. देखून वसा समेत परजांक म्हजे शिश करा. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामे तांकां पवित्रस्थान दिया. हांवें कितें पळोवंक तुमकां शिकयलां तें हेरांक शिकया आनी संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमचे सवे आसतलो म्हूण रास्तवरा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बाप पूत आनी पवित्र आत्म्याक आराधन करच्या. हालेलुया. जाग्याक म्हजो दांतलो एक कोंडावें दीस जाय. त्या जाल्यार देवाची सकत, देवाचें हजरपण, देवाची महिमा म्हज्या जिवितांत हांव पळोवंक शकता. आज एक घडी पर आमी दिंबेर पडया. जर तर ह्या उतरा विरोध आज आयकल्या उतरा विरोध म्हज्या जिवितांत हांवें मॅट काडला जाल्यार देवाक दिवचो मान, देवाक दिवची काणीक खंयच्या खंयच्या जाग्यार दिवनी म्हाका आशिर्वाद ना म्हणलें तुज्या जिवितांत आसा जाल्यार तुजे दोळे, तुजें जिवीत, हाले तुजे पांय बाप पूत आनी पवित्र आत्म्यान आनी सतान आराधन करच्या त्या चर्चा थंय तुवें गोंडायस जाय. त्या जाल्यार तूं ब्लेस जाता. त्या जाल्यार तुका हिलींग जाता. त्या जाल्यार तुका डेलिव्हरन्स जाता. तुज्या जिवितांत हर एक काळोख नपयस जाता. बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो संदेश कोण आयकून ह्या संदेशा प्रकार हांव जियेता म्हणून निर्धार घेता जाल्यार तुवें ताका आशिर्वादीत करी जाय. मला की मूर हातान बरयले हर एक आशिर्वादी सकत तांचे थंय वाळय सरेस परा देवा. तांच्या कुडीक कीड लागला जाल्यार, तांच्या कुटुंबांत कीड लागला जाल्यार, तांच्या हालेलुया पिडा शिडा आयला जाल्यार, खंयच्याय बंदपासन आसा जाल्यार, भुरगीं सांपडल्यान जाल्यार, भुरगीं अन्य धर्मा लागीं हालेलुया लग्न निर्धार केला जाल्यार हे उतार आयकून सरेस परा देवा. त्या उतराक अधीन जाता म्हणून निर्धार घेता आसतना टोटल त्या उतराची सकत वळोवन दे. त्या उतराची महिमा वळोवन दे. तुझ्या उतराचे बळ वळोवन दे. रोमन्स 1:6 सांगल्या प्रकार देवाचे उतारच म्हजी सकत म्हणून जिवची कृपा नाका दे. हे प्रार्थना करता बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. या उतरा मरे देव तुमचेर आशिर्वाद घाल.